मोगाच्या इश्टानो वेलकम बॅक टू गोवन रविता. आयज हांव वयता भयणीच्या चेडवागेर तुमकां दाखयता तेज्या भायल्यांतल्यान घर. चला सामोसा घेतल्यात आनी भजी. हिंगा इगोजेशीन बरे धाकटुले मिनी सामोसाज मेवता आनी भजी घालतात प्लेटीन. तुमकां दाखयता. चल या आतां आमी. Making for me. You're making warm for me. Angel. Oh, you making warm. You're making warm for me. You're making warm for me. Oh, you don't know me? Huh? You don't know me? Huh? Who is this? Who is this, your friend? Who is this? Your friend? Hi. See? So nice. See, your friend has come. Your friend has come to say hello to you. Hi. Hi, baby. Hi, baby. Hi. Hi, Baba. See, Enzo. Your friend is come. अबे आता सांताक्रूज जेवन अबे हे ते सामोसा सांताक्रूज मेवता ते धाकटुले आनी भजी पळय केदे. आनी बेबी कॉफी मेवली. एवे म्हाज्या भयणीचे चेडवा एनसिया नांव तेजें. सासूमायन केल्या कॉफी. ओ पळय सासूबाय हाय थिंगा. आनी अबे हें गेस्ट थिंगेर येयलां. मियाव मियाव. एन्जोचे फ्रेंड ते न्हू रे एन्जो. एन्जो आतां कोणा बार खेळता तो. कोण हा रे थिंगा. हांव भोजा भर खेळता. खावचो हाडून भोजा भर खेळता. फिनिश. हाय मोगाच्या इश्टानो. आयज आमी येयल्यान जिकोरगेर आनी हांव तुमकां दाखयतां तेंच्यो ट्रॉफीज. ती सदांच जितो आर्चरी क्लब चलयता. तेंचे 15 ऑगस्टार हें हा कॉम्पिटिशन जितो आर्चरीचें कॉम्पिटिशन आनी फॅन्सी ड्रेसूय हा. कोणाक पार्ट घेवंक जाय जाल्यार ह्या ते पिलार फादर आग्नेल सेंट्रल स्कुलान आसतलें 15 ऑगस्ट देनपाचें 3 आनी तोय तुमकां सांगतलो. एबे ट्रॉफीज ज्यो सगल्यो पळय काय बऱ्यो दिसतात ट्रॉफीज न्हू. आनी एबे तेंचे मॅडली आहात पळय काय बऱ्यो पळय. गोल्ड सिल्वर आनी ब्रॉन्झ. कोणाक जाय याद पार्टिसिपेट जायात 15 ऑगस्ट पिलार फादर आग्नेल सेंट्रल स्कुलांत. कितल्यांक ते तोच सांगतलो टायमींग बा तुमकां. ओ बाय हो जितो आर्चरी चलयता आनी तेंकां सांग टायमींग बा तुजें. टायमींग जाता 2:30. 2:30. तर कोणाक जाय पार्ट घेयात. ओके. आमचो एन्जो वयता पासोयेक. चल एन्जो चल या आमी पासोयेक. या मरे चल यो. तेका फुरसत ना असो सोर पासोयेक. बे आतां ही वयताय रे. कितें करूंक वयताय. आं एनसिया पळयताय जाल्यार ब्लॉग पळय तुजो एन्जो. आमी एन्जोक सोडलो आतां. पळय धांवता धांवता. पळय रस्त्यार वयतलो धांवता. एन्जो कम या. एन्जो कम या. हो पळय आतां सांगता भायर वचपाक जाय म्हणून. पळय कसो सांगता पळय. पळय वय म्हणटा आपणाक वचोंक जाय भायर. पळय दाखयता. पळय पळय फाटल्यान वचोंक जाय म्हणटा भायर आपणाक. थिंगासान आमी आतां जेवपाक गेली. रात जाल्ली. दाखयता तुमकां कितें कितें हालना पळय तें.
रेस्टॉरंटान येयल्यान आनी आमकां पळय कुरकुरे मेळले ते आदीं आमचे टायमार भुरगीं बोटांनी घालीत ते मातशे लांब येताले हे धाकटुले. Garlic chicken dry. Mutton rogan josh आणि garlic naan. Have a fruit salad with ice cream. बरें आतां आमी चल्लीं घरा बांबोलचो खुरीस हा आनी लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी कमेंट घालूंक विसरूं नाका. चलया, बाय बाय.